Eklotzam to sumi, ekutam to balar, ekutam to balhi, eklotzam to dilwa, eklotzam to sumi, ekutam to balar, ekutam to balhi, eklotzam to dilwa. Shanti Javan Pasan Sogli Eko Samchak Amga Apo Nalya Eko Nami Gaita Eklo Samto Sumi Eko Samto Bawar Eko Samto Bauti बेटा में बेटता हूँ सोंपले मार्सेलिनो नोरोन्या जाका देवानापन वेल्यार दोन वर्सां भरतात आनी मरिया संताना फेर्नांडीस हिका जिका देवानापन वेल्यार तीन वर्सां भरतात तर आमच्या बाबाक आनी भयणींक देवान सुर्गींच्या वैभवाक वरूंक या मिस्सांत तांकां आमी मागुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. जेजूची शांती सदांकाळ तुमचे सवी आसूं. बाबा मनिंदो आज जेजू आमकां सांगता आमी आमच्यो तकल्यो उखलून दवरूंक म्हणगे आमच्या हातान देवान कितें दिलां तें सांबाळून आमी मुखार वचूंक आनी तेन्नाच आमी येसस्वंत जातले. हांव तरी आमी सांत आमी वांटो घेता आसतना खरेंच आमच्या जिवितांत आमची गोमटी भायर काडून आमी येसस्वंत जावंक ह्या मिस्सांत जेजूक घालून फुडें घालून सायबीण मांयची मजतीन आमकां मागुया. आनी आमची मिसाची बॅट फोडादीक करूंक आमी पातकां दादल्यान पातकांचो उगडास करून माफी मागुया. आनी माफी मागून म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भिणीदो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो प्रार्थ हो म्हजो प्रार्थ हो म्हजो बोड प्रार्थ. हे पासत बागून सदां सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भिणीदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिवीताक पावूं. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा तूं सगळ्या देण्यांचो रोचणार आनी धनी तुजे असल्या दोन्यांची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सुख. देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोश मेळोसो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो गरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. मेकाबाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी अशें घडलें,
आवय बरोबर सात भावांक कैदी केले समुद्र आदत्ता त्या दुकराचे मांस खावचे म्हूण सोट्टी आनी जेर्मण मारून राजा तांकां बॉल कोलतालो आवय खोरेपणी तोखनाय करपा सारकी आनी मनशांनी मानान तिचो उगडास करूंक फावो आसली कारण एकाच दिसाक आपल्या सात पुताचें मरण तिणें पडयलें आनी देवाचेर तेवलोलो बरवशान तिणें तें काळजीदारपण सोंसलें खऱ्यांनीच आपल्या पुर्वजांची भास उलोवन जण एकल्याक ती गोठाय दिताली उंच भावणांनी भरून अस्तुऱ्यांचे मधूर उतराक तिणें दादल्यांचें बळ मेळयलें आनी तांकां म्हणलें तुमी म्हज्या कुसव्यान कशें रिगले तें हांवूच नकळो हांवें तुमकां स्वासान आनी जिवान भरूंक ना तुमचो दर एक सांदो हांवें आकारूंक ना मनशाक जल्म दिता आनी सगळ्या वस्तूंचेर अधिकार चलयता तो पृथ्वीचो रचनार आपले काकलुतीन तुमचो स्वास आनी जीव कात्रेन परतून दितलो कित्याक तुमी ताचे कायद्या पासत तुमचो जीव सोडून दितात ती असल्या नेटान उलयली देखून आंत्योक आपणाक ती किणकोण करता म्हूण समजलो कित्याक तीं उतरां ताका अपमानाचीशीं दिसलीं आनी सगळ्यांवून ल्हान तो आजून जिवो आसलो देखून ताणें ताका असो नेटान उलो केलो आपल्या पुर्वजांच्यो चाली रिती सोडून दिवंक तयार आसा जाल्यार तांकां आपूण ग्रेस्त आनी खुशाल करतलो म्हूण ताणें बेश्टे उतरांनी न्हय पूण सोपूत दिवन भासयलें इतलेंच न्हय तो आपलो इश्ट करतलो आनी व्हडली जुट्टी दितलो म्हूण ताणें सांगलें त्या तरणाट्यांनी तें सांगतालो ताची पर्वास करूंक ना देखून राजान ताच्या आवयक उलो मारलो आनी भुरग्यांक आपलें जिवीत वाचूंक बुद्दी म्हूण ताणें तिचे लागीं मागलें तो परतून परतून मागतालो म्हूण आपल्या पुताक समजूंक ती तयार जाली ताचेर ओडो घालून आपल्या पुर्वजांची भास लावून तिणें राजाक पटयल्लो म्हणून म्हज्या पुता म्हजे चुचुरे कर 9 म्हयने म्हज्या कुसव्यान हांवें तुका सांबाळ्ळो आनी 3 वर्सां म्हज्या दुदान तुका पोसलो तूं पावलोय त्या पिरायेर पर्यान हांवें तुजें उदार पसंद केलें आनी तुका ल्हान व्हड करून हे पिरायेर पावसो सांबाळ्ळो म्हजे पुता हांव तुजे लागीं मागतां सोर्गार आनी प्रितमेर नदर मार तांतून आसा तितलें पळय कांयच नासलें तांतलें देवान तें केलें म्हूण जाणून जा आनी अशेंच आखे मनशाक कूल जल्मांक येता ह्या फासीदाराक भियो नाका पूण तुवें तुज्या बाबा सारको काळजीदार म्हूण दाखय आनी काकलुतीच्या दिसाक तुज्या बाबा सांगाता तूं म्हाका मेळचे खातीर खुशयेन मरण घे तिणें उलोवन सोंपयतच तरणाट्यान म्हणलें तुमी सगळे हिंगा कित्याक रावतात राजाच्या हुकुमांक हांव पालो दिवचो ना म्हजेसा उद्देशी आमच्या पुर्वजांक दिल्ली समूत हांव पालतां आनी तूं एब्रवांचेर सगळे तरेचे वाट हाडला तो तूं खरेपणीन देवाच्या हातांतलो सुटचोच ना देवाचें उतर हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी तुजें मुखामोल बघून सवेस्परा म्हजें कालीज दादोशी जातलें सगळीं म्हणुया तुजें मुखामोल बघून सवेस्परा म्हजें कालीज दादोशी जातलें सवरेस्परा बऱ्या काळजाच्या मागणी आयक म्हजें प्रार्थन आयकून घे म्हजे विनोनेक कान दी म्हज्या ओंटाचेर पोट ना लबडाय ना जबाब तुजे मुखामोल बघून सवेस्परा म्हजें कालीज दादोशी जातलें सुमृतीची वाट हांवें धरल्या तुज्या मार्गार म्हजे पांय घोट दवरल्यात म्हजीं पावलां हालूंक नात हो पळय हांव आसा तुका उलो मारतां
तू माका जाप दी देवा, माका कान दी, मुझी उतरां चीत दिवन आयक जबाब, तुझे मुका मोल भोगूंक सवेस परा मुझे कालीज दादोशी जातले, तुझ्या दोळ्यांतले बावले वरवीं तू माका राख, तुझे पाकोटेच्या सावलेंत माका लिपय, हांव जाल्यार प्रमाणीकपणान चलून तुझे मुका मोल भोगूंक पावतलो, आनी म्हजे दोळे उगडटले तुजें दर्शन घेवन दादोशी जातलो जबाब, तुजे मुका मोल भोगूंक सवेस परा म्हजे कालीज दादोशी जातले. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. हांवें तुमकां विंचून काडल्यान तुमी वचून तोखता तसलीं फळां दिवचीं म्हूण हांव तुमकां नेमल्यान. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून शिसांक एक वोपार सांगली, कित्याक तो जेरुजल्याक लागीं पावलोलो आनी देवाच्या राज्याची वेगीनच दाखोवण जातली म्हूण ते समजताले. ती वोपारोशी कोण एक उंच कुडयेचो मनीस आपणाक राजा करून घेवन परत येवचे खातीर एका पयशिल्ल्या देसांत गेलो. आपल्या 10 चाकरांक आपोवन हाडून तांकां ताणें 10 भांगाराचे नाणें वांटून दिले आनी म्हणलें, हांव परतून ये सोर हांचेर वेपार धंदो करात. ताचे गांव भाव ताका जळटाले आनी ताचे फाटल्यान ताणी निरोपी धाडून अशें सांगलें, आनी आमचें राज चलयलोलें आमकां नाका. तरी पूण तो राजा जावन परत आयलो आनी ज्या चाकरांक ताणें दुडू दिलोले तांतल्या जण एकल्याक कितलोसो वेपाराचो आदाव काडलो तें पळोवंक ताणें ताका आपोवंक लायले. पयल्यान येवन म्हणलें, दोनिया तुज्या भांगराचे नाण्यान आनीक 10 नाणें हांवें जोडले. दोनयान जबाब दिलो, शाबास बऱ्या चाकरा, इल्लेशी वस्तून तूं विस्वासी जालोय, देखून तूं 10 शारांचो अधिकारी जातलोय. दुसऱ्यान येवन म्हणलें, दोनिया तुज्या भांगराच्या नाण्यान आनीक 5 नाणें एकल्यान हांवें जोडले. आनी आकाई ताणें म्हणलें, आनी तूं 5 शारांचो अधिकारी जा. मागीर आनीक एकल्यान येवन म्हणलें, दोनिया तुज्या भांगराचो नाणो हो पळय आसा, रुमालांत घालून हांवें तो दवरला, म्हाका तुजी भिरांत दिसली आनी तूं खोर मनीस, तुवें दवरूंक नाय तें तुका तूं उखलताय आनी तुवें वंपूंक नाय तें तूं लुंवताय. ताणें ताका जाप दिली, आरे नोश्ट्या चाकरा, तुज्याच तोंडान तुजोच नियाय तूं करता, हांव खोर मनीस, हांवें दवरूंक ना तें हांव उखलता आनी हांवें वंपूंक ना तें हांव लुंवता म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. तशें जाल्यार म्हजो दुडू तुवें सावकाराच्या हातांत कित्याक घालो नाय? परत येवन कलंतरा सयत तो घेतलो आसलो. आनी तूंय आसल्याक ताणें सांगलें, आचे कोडचो तो नाणो काडून घेयात आनी 10 नाणें आसात ताका तो दियात. आनी ताणें म्हणलें, दोनिया ताचे लागीं 10 नाणें आसात म्हूण तर हांव तुमकां सांगतां, ज्या कोणा लागीं आसा ताका आनीक ओगडे दितले, पूण ज्या कोणा लागीं ना ताचे लागच्यान आसा तेंय काडून घेतले. पूण आपणांचेर हांवें राज चलयलोलें नाका आसलें
त्या मोजा दुस्मनांक हांगासोर हाडात आनी मोजा दोड्यां उजीर तांचो जीव काडात. आनी अशें उलयल्या उपरांत जेजू एरां आदीं जेरुजल्याक वाटेक लागलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. मोगाच्या बाबा म्हणिदो, जनावरां मोदें सदांच भिवकुरो, चडसो भिवकुरो म्हणटात टॉटॉयस, कांसो. कासवाक आमी पडेलां, देवान काय बरें ताका कोट्टें केलां, काय बरें पांयें ताका दिल्यात, पूण मातशें ताका आतलायलो तो गोमटी भितर घालता, मागीर लडूंक चयतलो. आनी कोण दिसची पडलो, गोमटी भितर घातली. बाबा म्हणिदो, एका दिसा खंय हो एक टॉटॉयस, ताका खंय सदांच मुखार वचूंक जाय, केन्नाच तो येसेस वंद जायना. सदांच ताची गोमटी तो भितर घालता, कितें जालें भितर घालता. म्हणटकूच ताका कोणाचो तरी आदार जावो, फुडें वचूंक, मुखार वचूंक, येसेस वंद जावंक. एकाच उतरान सो कोण एकलो खंय मनशाशी तो जियेतालो, ताका खंय तो विचारता, पडे म्हज्या जिवितांत हांव येसेस वंद जावंक जाय, कितें करचें. तेन्ना खंय त्या शाण्या दादल्यान ताका असो जबाब दिलो, पळय तूं तुजी तकली भायर काड, स्टीक आवट युअर नॅक एंड यू वील प्रोग्रेस. तकली तुजी भायर काड आनी सदांच तूं येसस्वण जातलो. आनी त्या दिसांतान खंय बाबा म्हणिदो हो कांसो कोणाक बी येनासतना तकली भायर काडून चलतालो, आनी सदांच गेलो, मुखार गेलो. कित्याक तकली घालून तो कितें जालें, कोण हाडलो भितर घालतालो तकली. सो आयज तान तो केन्नाच ताणें खंय ह्या कांसवान तकली भितर घालूंक ना, सदांच तकली भायर, स्टिकींग आवट ऑफ हीज नॅक. मोगाच्या बाबा म्हणिदो, आमच्या क्रिस्तांवाचें जिवीत अशेंच जावंक जाय. आमी क्रिस्तांव कोणाक भियोंक फावना, आमी क्रिस्तांव काळजीदार जावंक जाय. आमी क्रिस्तांव बाबा म्हणिदो, आमचो तर जिवीत येसस्वण जावंक जाय, आमची गोमटी उखलून आमी दवरूंक जाय. आमची गोमटी बाबा म्हणिदो आमच्यान सकल पोंदार काडूंक जायना, कांसवा भाशेन पोंदार घालूंक जाता, मान बागावंक जाता, पूण तकली आमची सदांच वयर आसता, पूण ती उखलून आमी धरिनात. आनी त्या पासत आयज जेजो म्हणटा, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात. आयज पळय शिव वर्तमानान काय बरे भाशेन बाबा म्हणिदो, हो राजा भांगाराचे नाणें दिता, जायते पयशे ते त्या काळांत, जेजूच्या काळांत जायते पयशे, 10, 5, 3 कोडे 1 दिता. आनी सांगता तांकां वेपार धंदो करात, इनवेस्ट, वेपार धंदो करात. आनी आमी आयकलां बाबा म्हणिदो, जो 10 दिता तो 20 करता, 5 आहा तो 10 करता, 2 आहा तो 4 करता, 1 आहा तो घोडे 2 करता. पूण एकलो मनीस येता आनी म्हणटा, दुनिया हो तुजो नाणो, हांवें लेसांत घालून दवरला, कित्याक तूं खोर मनीस, म्हजे वरवीं तूं धंदो करूंक सोदता. आनी बाबा म्हणिदो, आमी जाणां त्या राजान त्या 10 तालें दिलेले, 10 भांगराचे नाणें दिलेले, ताका 10 गांव ताच्या हातांत दिता, तूं अधिकारी ह्या 10 गांवचो. 5 दिलेले दोबरात केल्यात म्हणून तूं 5 शारांचो धोनी. आनी कोणें करूंक ना, आमी आयकलां खुशी भाशेन ताका तो राजा हुकूम घालता, ताचो जीव काडात.
आमच्या जिवितांत भगवान न्ही तो जायते फावटी आमी येसस्वंत जायना येसस्वंत जायना कित्याक आनी आमी भोव करून क्रिस्तांव केन्नाच कितेंय दीत जाल्यार जाय ते मेजॉरिटी येसस्वंत जायनात. आमचो धंदो पळयात भगवान न्ही तो आमच्या गोंयांत कोण धंदे चड चलयतात दुसऱ्या धर्मांचे भाव. आमकां फकत जाय भायल्या गांवांत वचूंक वचूंक जाय ना म्हणून हांव हांगासर थोडे पावटी मेळो ना धंदे पूण बारीक बारीक वस्तू भगवान न्ही तो आमच्या क्रिस्तांवांनी करूंक जाता. आतां जेन्ना कोवीड लागली तेन्ना जायते आमच्या तरणाट्यांक बोटींतल्यान आयलेले भाव आमचे तांकां धंदो ना पयसो ना सो ते कितें करता नुस्त्या घेतात विकतात रस्त्याचेर बसून. हांवें पडेलां साश्टींत वेरदूर घेतात वेरदूर विंकतात. पळयात गोमटी भायर काडली गोमटी भायर काडली जाता आमचे लागीं पूण आमी करूंक सोदिनात. आनी ते पासत भगवान न्ही तो धंद्यांतूच न्हू आमच्या उत्मिकतायेंत पासून कितलें आमच्यान बरें करूंक जाता कितले पावटी आमच्या क्रिस्तांवांनी बरें करून दाखोवंक जाता शेजाऱ्यांक सामाऱ्यांक दुसऱ्या धर्माच्या भावां भयणांक बरें क्रिस्तांव म्हणूंक जाय. हें तर म्हटलें आमी आमची गोमटी वयर आमचें क्रिस्तांवपण वयर जातलें. आनी ते पासत भगवान न्ही तो आयज मिसांत आमी वांटो घेता आसतना आमची गोमटी आमी भायर काडुया आमचें जिवीत उखलून दवरुया धा नाणें धा भांगराचे नाणें दोबराद करुया आनी देव आमकां कितलेंच दिता कितलेंच दिता कितले पावटी गुणांनी देवान आमकां बोल्ल्यात आनी ते पासत आमच्यान दिवंक जाता. पॅरीश काउन्सिलाचे वांगडी आसात जायतें करूंक जाता जायतें समाजांत करूंक जाता फिरगोज गौडीक सभेच्या वांगड्यांनी आनी ते पासत भगवान न्ही तो असलें मौन आमकां जाय उर्बा आमकां जाय तो कांसो म्हणटा सगळ्या कांसवां मदें तो कांसो म्हणटा कितें करूं म्हाका मुखार वचूंक जाय प्रोग्रेसीव जावंक जाय गोमटी भायर काड आनी वेता एकलोच टॉयस एकलोच कांसो गोमटी घाडून मुखार वेता आनी येसस्वंत जाता आनी गोळी तो व्हडलो जाता जायत कितलींच वर्सां जियेता कितलींच वर्सां थोडे टॉयस गोमटी भायर काडटात देखून कितलींच वर्सां जियेतात मोठे जातात व्हडले जातात 100 वर्सां पासून ते जियेतात टॉयस. आनी ते पासत बाबा न्ही तो आमच्या जिवितांत प्रोग्रेसीव जावन आमची गोमटी उखलून दवरून क्रिस्तांवपण उखलून दवरूंक जेजूची गोठाय ह्या जेजूच्या मासा रोगतान सायबीण मांयक फुडें घालून आमकां मागुया. म्हज्या भगवान न्ही तो हे म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. मोगाड बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी करी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं हे आमी मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा सासणेच्या देवा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो
मोगान आमी ताचे मरण समोरमता जिव्या बवर्तान ताचे जिवनपण परगटता तीर बरवाशान ताचे महिमेव तेण्या कोतरेकता देखून आतांचे बोडव्यान भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताड्यान आमी गायता पवित्र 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 बापा खरच पवित्र तून सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदणी पवित्र गौर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणे उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तेच परीन जेवण जातच ताणे खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्या आनी सासनीक कोरराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडास साक करात भावार्थाचो गट परगटूं या बापा जेजूच्या मरण्यांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता हो जिविताचो उंडो ही सरवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला ही देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्ख्या संवसारान शिंबडलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा फिलिप नेरी आमच्या बिस्पाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या मेलेल्या बाबा भयणांची ब करून मार्सेलिनो आनी मारिया संतानांची काकलूत कर तांकां आनी सगळ्या मेलेल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखां मोड पडयोंक फावो कर आमा समेस्तांची ह्या आलतरा भोंवतणी एकठांय जालेल्यांची तुंदो या कर म्हण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर भाग्यंत पास देवाज आनी भाग्यंत आंद्रे बरोबर सासनच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर पदवेदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमचें क्रिस्ती जिवीत सदांच उखलून धरून कोणाक भियेनासतना क्रिस्तांवपण मुखार व्हरूंक कुमण्यांव घेवच्या आदीं जेजून चिकलेल्या मागण्यांतल्यान आमकां मागुया आनी म्हणुया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं ओय बाप्पा सर्व वायटांतली आमकां निवार आनी दया करून ह्या जिवितांत आनी आमच्या जणेकल्याच्या गरब्यान शांती आनी सवस्काय दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या आनी आमी बोरवांशां नोतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली तूं वाटाय कित्याक
सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आपोसलांक म्हटलाय आनी ह्या वेळार आमकां तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दीस घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेताय राजव चलयताय सासनाच्या सासनांक जेजूची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं जेजूची शांती एकामेकाक म्हणटुया शांती देवचेशिले संसाराचे पाप कटिले आमची काकूर कोर देवचेशिले संसाराचे पाप कटिले आमची काकूर कोर देवचेशिले संसाराचे पाप कटिले आमकां शांती दी शांती दितलो जेजू ओ पडे आसा जो आयज आमच्यो तकल्यो उखलून धरून आमकां दिलां तें दोबराद करूंक आनी हे भाशेन आमचो धर्म अदीक फुलवंत करूंक हो जेजू आयज उलो मारता ह्या देवाक जेजूक आयकून घेतात ते आमी सगळीं सुभागी तुवें अशे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुर्रगत म्हाका सासनाच्या जिवितक सांबाळ Amen.
प्रार्थना या प्रीतिजा बापा या सक्रमेंतान आमी जेजूचें मास रगत घेतलां हें संस्कारलोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फोर्मायलां. ह्या जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रितिमोग वाडय म्हूण खालतीपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं बाबा आमी दोनी ते सवा आसात आनीक फकत आमी तिसऱ्या वर्साचें जे मारिया संतान आसात ताची शिवेतले हांव फोंडाचेर मागणें करतलें. हांव मार्सेलिनूचेय पासत आमी मागतलें पूण त्या फोंडार. पूण तिसऱ्या वर्साचें म्हणटकच थंयसर आमी फोंडाची मागणी करतलें. कित्याक फुडल्या वर्सा मागीर मार्सेलिनोक ताच्या फोंडाशी वचून आमी मागणी करतलें. सो अंदू फकत मारिया संताना फेंदानिसाच्या फोंडाशी वचून आमी मागणी करुया. सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन क्रिस्तांपण उखलून दवरूंक तुमकां धाडटा. आमच्या दुकानी आमच्या विघ्नांनी पाव तूं सोदी. आमच्या कर्जांनी आमच्या दुकानी आमच्या विघ्नांनी पाव तूं सोदी. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशी गुणांनी
बाबाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्यांचे नावी बाबा म्हणी दो मिसाची भेट व्हडल्यांतले व्हडलें मागणें भेटोवन हे आमच्या बाबा भयणीच्या फोंडाचे आमी एकठांय जाल्यां आनी ह्या संवसारान मनीस केरी भाशेन जशें आमी शुभवर्तमानांत आयकलां देव जायतें दिता पूण जायते पावटी आमचेर आडसा येता आनी त्या स्वता जेजू आमकां शिटकायता आमी केरी भाशेन बरे भाशेन आमचें क्रिस्तांवपण मुखार व्हरूंक जायत्या जाणांनी क्रिस्तांवपण मुखार व्हेलें आनी तें माडपी जालें सांत जालें आनी त्या स्वता आमचें जिवीत असलेंच करूंक आनी हे भाशेन दिसाच्या दिसा आमचें क्रिस्तांवपण फुलवन करूंक ह्या आमच्या बाबा भयणीच्या फोंडाशी एकठांय जाल्लें आसतना आमकां मागुया आनी आमच्या भयणीक मारिया सांतानाक आनी आमच्या बाबाक मार्सेलिनोक देवान स्वर्गार व्हरूंक आमची मागणी घालूया आनी ह्यांच मन दवरून आमची थोडी मागणी घालूया आमचो जबाब जातलो दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर म्हणून या दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर आपूण एका दिसा जीवन जातलो म्हूण जातली म्हूण आमची बाबा भयणां मरून गेली तांकां वेगीन सासण्याच्या सुखांत वांटो दी म्हूण देवा लागीं मागुया आमचें जिवीत बोरमाशांचें जावंक म्हणगे आमी सदांच जिवंतपणाक हांव देवंक देवा लागीं मागुया ह्या संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक बेगीनचो जिवंतपणाचो बोरमासो फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया ह्या गांवांतल्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांक देवाच्या गोपांत सासणीक विसो फावो तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरासा संघांनी आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिसां तशी आमची पात्रां भगस आनी आमकां काळुणी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निभा प्रार्थया स्वर्गींच्या बापा तुज्या पुताक धाडून तुवें मरणांचें जैत व्हेलाय आनी आमच्या काळजांनी जिवंतपणाचो भरवासो उपजलोय आमची भयण मारिया सांताना आनी आमचो भाव मार्सेलिनो ह्याच बोरमाशान मरून गेली तर तांकां तुज्या जिवंतपणाचें भागीदान कर आनी आमी आमच्या दिसपट्या जिवितांत ह्याच बोरमाशान जिवंक आमकां शिकय क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सासणाचो विसो सर्वेस्परा तांकां लाभय म्हजे माय ताई मयेच्या सांगात स्वर्ग राज चलोयतलो स्वर्ग स्वर्ग म्हजे मन काय वेतलो स्वर्ग स्वर्ग म्हजे मन काय वेतलो